हांव अंजुना कोमुनिदादीचो एटर्नी. हांव mister Domingues Pereira, president. Sebby D'Souza. हांव mister Domingues Pereira, president Anjuna Comunidade. Danny D'Souza, treasurer of Anjuna. Ashwek Parab, vice president of Anjuna Comunidade. आयज डेमोलिशन बद्दल सांगा. आमी सगळे इलिगल पळय आमचे प्रॉपर्टी 2061 डेमोलिशन केलां. ही सगळी इलिगल एक्टिविटी चलताले. हांगा शॉपांक आसलेली सगळे मार्ट हिंग आसलेले सगळे ऑक्युपाय केलेले इलिगल आनी पार्किंग करता म्हणून आमची प्रॉपर्टी आमी सगळी हांगासर क्लियर करता. प्रॉपर्टी आमची कोमुनिदाद प्रॉपर्टी कोणाची? कोमुनिदाद. Illegal encroachment in the property. आतां कितली इलिगल आसली? सगळे इलिगल आसा ते, सगळे इलिगल आसा. ही माती माती इलिगली पुट इन प्रॉपर्टी. माती तेणेन फेन्सिंग हें केलेलें न्हू तें आमी आतां स्ट्रेट लेवल करून उडयता. थिंगासर 2061 न्हू थिंगासर हे फुडला आतां आमचें ऑलमोस्ट जालें. आमचें हे लेवल केल्या उपरांत सगळें कवर जालें. पक्की आसली वो बेश्टी टेम्पररी आसली? ही सगळी टेम्पररी आसली, थोडी पक्की आसली. पक्की आसली ते आमी सकाळीं उडयली. आनी थोडे आमी पयलो फूड बॅन तुमी नोटीस सगळ्यांक दिलेली कितें आहा न्हू ते आमच्या जाग्यान आहा न्हू कोमुनिदादी नोटीस दिल्ली ते ट्रेस पास केलेली आसले न्हू तेणी. सो तेंकां न्ही एक्चुअली दिवपूय जाय आनी ना तुमी दिल्ले पयलीं काय? वय आमी हें केलें. नोटीसी सर्व सगळ्यांक केल्या. नोटीसी सर्व सगळ्यांक केल्या. तिणी आपणाचे काडचे म्हणून तिणी काडूंक ना. तिणी they have defied notices. So we have taken a decision to clear the property. It's our property and we shouldn't, we don't want anyone to acquire this property. कित्याक हो एग्जाम्पल आतां सगल्यांक वचोंक ना की इलिगल चलता पळय तो. कित्याक हें न्हू आतां इजी केलां कोमुनिदाद म्हणजे कोणीय येता, कोणीय बांदता आनी कोणीय वयता. सो हो तेंकां एग्जाम्पल कितें जावं येता पळय तें. Thank you. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.